पहिले वाचप इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकांतले। कित्याक तुजो रचणार तुजो पती, दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचे नाव, इस्रायलाच्या पवित्र देव तुजो सडवणदार। ताका सगळे पृथ्वेचो देव म्हणटात। एके सोडलेले आनी कंदीन बुडलेले पतीनी भाशेन सर्वेस्परान तुका आपयल्या। कोण तरी आपल्या तरणाटपणाचे पत्नीक सोडीत गाय, म्हणटा तुजो देव। एक घडीभर हांवें तुका सांडली, पूण वडा मोगान हांव तुका परतून घेता। क्रोधान भरून एक घडीभर हांवें म्हजे मुखामळ तुजे मुखार लिपयलें, पूण सासणीक मोगान हांवें तुजी दया केली। म्हणटा सर्वेस्पोर तुजो सडवणदार। हे म्हाका नोयेच्या दिसांनी घडलें, तशें जावंक पावतलें। नोयेचें आवड नव्यान संवसारार बुडती हाडची ना म्हूण सपूत घेवन हांवें वासायिल्लें। तेच परी हांव तुजेर परतून केदींच रागार जावचो ना, आनी तुका दमकुचो ना म्हूण सपूत घेवन हांव आतां बसायतां। पर्वत आपलें स्थान सोडून वतीत आनी दोंगर हालून लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना। म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पोर। देवाचें उतर हें। तुजो धर्मो सर्वेस्पोरा सदाकाल गायतलो। तुजो धर्मो सर्वेस्पोरा सदाकाल गायतलो। विश्वासी पूण तुजी देवा ससना पगडतलो। सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो। सुवाम प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। जसो बापान म्हजो मोग केला, तसो हांवें तुमचो मोग केला। तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय। म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, आनी तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळचे जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात। म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हें सगळें हांव तुमचे लागीं उलयलां। होच म्हजो उपादेश। हांवें तुमचो मोग केलो, तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो। आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या प्रास वरतो मोग दुसरो ना। हांवें तुमकां फर्मायलेलें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात। ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें तें कळीत ना। पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां। तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां। तुमी भायर सन वचा जाय, फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमलां। अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें तो तुमकां दितलो। होच म्हजो उपादेश। तुमी एकामेकाचो मोग करा।
देवाचे उतर हे म्हज्या शेळयांक सरय. मोगाळा बापा, समर्पित हांव तुज्या गोपांत पवित्र सभेच्या सर्व वडिलांक तुज्या पुताचें काम ह्या संवसारांत विस्तरूंक आनी सांडून गेल्ल्या शेळयांक तुज्या हिंडाक फाटी हाडूंक तांकां कुमक कर म्हण मागता. बापा मोगाच्या बंडरा आमचे मागणे आय. मोग जावन आसा सोंसणीक. लव इज पेशंट. सोंसणीकायेन सोंसतात ते मनीस भागी. काकुळदारा बापा, प्रायवंतांक आनी पिडेस्तांक आमी तुका समर्पित हांव. तांणी तांची पिडा सोंसून व्हरूंक जाय आसची कृपा आनी तांच्या उतर प्रायर तांकां सांगात दी म्हण मागता. बापा मोगाच्या बंडरा आमचे मागणे आय.